गव्हर्मेंट ऑफिस ना हांव ऑफिस बिल्डींग व्हडलें व्हरपाक पावलें न्ही ती पेपरा येयला रे ते हो कोण म्युनिसिपालिटी एक्सिडेंट केला मडगांव ही साऊथ गोवाची कॅपिटल. मडगांव जी शहर जे आसा हे आमचें नामांकीत शहर साऊथ गोवाचे. आणि आयच्या पेपराचेर आमच्या मडगांव नगरपालिकेची कोणाक एक लेफ्टान एक बिल्डींग आहा क्रूज मेन्शन म्हणून. आनी हांगा कारून कोणाचो शोरूम आहा ती बिल्डींग ही बिल्डींग ही म्युनिसिपालिटीन नोटीस काडलेली फाटल्या दिसांनी की बिल्डींग ही मोडपाक जाय म्हणून. आयज आमी पळयता म्हापसा किंवा नॉर्थ गोवा अख्ख्या गोंयान ज्यो पोरण्यो बिल्डींग्यो आसा ह्यो गव्हर्मेंट ऑफ गोवान नगरपालिके तर्फे सगळ्यांक नोटीस काडलेली आसा. आनी काही फाटल्या दिसांनी बिल्डिंगो पडलेल्यो आनी आतां ही बिल्डींग पडपाची आसा शक्यता आसा. ताका लागून गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आनी हांगा मडगांवा पयशी जाल्यार हे मडगांव एरियेन बाब दिगंबर कामत निवडून गेलेलो आसा. आतां PWD मिनिस्टर आसलो, फाटल्या दिसांनी तो चीफ मिनिस्टर आसलो, एक्स चीफ मिनिस्टर. आतां तो फाटल्या दिसांनी चीफ मिनिस्टर आसलो तो. तेजे एरियेन ह्यो बिल्डिंग्यो अश्यो मोडपाक पावलेल्यो आसा. त्यो बिल्डिंग्यो गव्हर्मेंटान नोटीस काडून नगरपालिका जी आसा चीफ ऑफिसर जे हांगा बसलेले आसा किंवा हांगा फाटल्या दिसांनी डेप्युटी कलेक्टरान सुद्दां ऑर्डर पास केलेली की बिल्डींग मोडपाक जाय म्हणून. तर आयज पासून ही बिल्डींग गव्हर्मेंट ऑफ गोवान सिरियस कित्याक लागून घेवंक ना अशें जावंक फावना. हे बिल्डिंगेन कोण लोक रावतात, कोणाची शॉपां आसा, कोण धंदो आसा, फाल्यां सकाळी कितें जालें आनी कोण मेलो जाल्यार मुख्यमंत्री जबाबदारी घेतलो. मुख्यमंत्री आयज कितें सांगता लोकांक म्हाजी घर योजना सोडून ती जावकूच ना. आतां ते म्हाजे फ्लॅट नवे फ्लॅट तो दिता म्हूण सांगता. गव्हर्मेंटाच्यो बिल्डिंग्यो पोरण्यो जाल्लेल्यो आसा. हो सरकार BJPचो PPP मॉडेलाचेर फ्लॅट बांदून दिवपाची तयारी लोकांक करता. हेतून हे मडगांव शहरान जी बिल्डींग ही मोडपाक पावलेली आहा ती बिल्डिंगेक जर FIR जर काडीत, FIR जर वाडोवन जर घेत, व्हडली बिल्डींग जातली तेन्ना बेगींतल्या बेगीन हे सरकारान ही बिल्डींग आहा न्हू कितें जावच्या पयलीं आनी कोणाक कितें जावच्या पयलीं आनी कितें जालें जाल्यार न्ही हो सरकार जबाबदार आसतलो. आनी हांगालो चीफ ऑफिसर जो आसा न्ही ताका हांव रिक्वेस्ट करता, तूं जर हे बिल्डिंगेक आनीक जर टायम दिलो तशीच दवरली जाल्यार तूं जबाबदार आसतलो. तूं सरकाराक आतां बरोवन दिवंक जाय चीफ ऑफिसरान म्हापसा मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाच्या की ही बिल्डींग ही आपल्या अंडर आसा आनी कितें जालें जाल्यार सरकार हो जबाबदार आसतलो. आनी कोणाक जर कितें जालें फाटल्या दिसांनी कितें जाल्लें तुमकां खबर आसतलें की आरपोरा असोच कितें तरी प्रॉब्लेम जालो आनी 25 लोक मेल्लेले आनी हे बिल्डिंगेन कितके लोक रावता. कितें जालें जाल्यार सरकारान जबाबदारी घेवपाची आनी बिल्डिंगेचेर स्टेप्स बेगींतल्या बेगीन घेवपाची म्हूण हांव विनंती करता आनी रिक्वेस्ट करता.